सध्या आम्ही पणजी पोस्ट हेड ऑफिसाच्या ऑपोजिट असा, थंय आधार अपडेट जाता। हांगा 2 दीस जाले लोक येता आनी वयता, भायर तशेंच भिकारी तशेंच न्हिदता, ते तुमी पळोवंक शकता। आनी तशेंच आमी इन्क्वायरी केली तेंच्या स्टाफा कडेन की हो प्रदीप मांद्रेकर जो एसिस्टंट ऑफिसर आहा तो 2 दीस जाले तेका ड्युटी घातल्या हेड पोस्टान चॅक क्लियरन्सान, आनी लोक हांगा वरांची वरां रावता आधार अपडेट्स करपाक आनी एनरोलमेंट करपाक। तुमी पळया कशी परिस्थिती जालेली आहा ती। लोक सकाळी 9 जे रावता हे पळय, हे तेजे ऑफिस हांगा अपडेशन जाता आनी हे अशे लोक हांगा बसोना। आतां अधिकाऱ्यांनी हे सायडीच्या अधिकाऱ्यांनी ते सायडीक फोन मारून सांगला आनी आतां थोड्या वेळांनी तो येयल्लो आहा, जस्ट म्हायती मेळ्ळ्या म्हणून पळय आतां हो बसला आसला। मोदी एके भशेन म्हणटा मोदीची गॅरंटी, आनी लोकांक सांगता की आमी फास्ट ट्रॅकाचेर डिजिटल इंडियाचेर हे करता। हांगा लोकांक वरांची वरां सुकयता, लोक हांगा वैतागलेलो आहा की तांकां सर्वीस मेळना। एके भशेन सरकार म्हणटा सरकार तुज्या दारी, पूण हांगा लोक आसा सरकाराच्या दारी। पळयात ही परिस्थिती।